म्हज्या मोगाल भावा भयणांक माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं पण सकाळचें पळयता पळय तांकां देव बरी सांज दिवं पण सांजचें पळयता पळय तांकां आनी देव बरी रात दिवं पण रातचें पळयता पळय तांकां आयज जावं सांताक्रूज पावोन सरला आमचो सगळ्यांचो चोडो मोगाचो कोकण आनी खोडेगाण खांबो चुसिनो सांताक्रूज हाज्या म्हयन्याच्या दिसाक आयला आयज दुसऱ्याच्या म्हयन्याचे दीस तुमी ताका सगळीं वळखताय तो खोरेगाण आनी ओखोण कातोरीस तांचो आनी ते कातरां भरून बातले रोखडे जाताय घोटा रोखडो आनी मागीर दिताय भरून बरोवपाची ताका बरी आर्ट आहा आनी तेजी कालसां सगळीं येताय उतरां सगळीं आनी तेजें कातर हालें बरें खोटें देवस्पण तेजें बरें वायरल जालें टिकटॉकाचेर तेजें वायरल जालें तें कातर बरें तेजें म्हाका नाका तें इल्लोसो वेस म्हणटा हांव जाता जाल्यार हांव नको पूण एक ट्राय करता म्हणून ताका बायबल घेवन तूं भोंवलो म्हूण पातोक तुजें बॉक्साचें ना फुडल्या पांकार तूं बसलो म्हूण देवाक लागीं पावचो ना दुसऱ्याचेर मागणें केलें म्हूण केन्नाच तूं पाद्री जावचो ना संवसारांत मनशाक फोटोशी देवाक फोटोंक जावचें ना मनान कुसकेपणां दवरून वळखें देवोसांव करनाकाय रस्त्या वेल्या लोकांक दाखोवन उर्साक बाती पेटोयनाकाय घरच्यांक उपाशी धरून दुसऱ्यांक इनाम भेटोयनाकाय मोनो तोसकोन नेडें दवरून घोर तुजी नेटोयनाकाय बाबा तेजे मानाक लागून हांवें भेटयला म्हाका पूण हांव नको तूं सदांच म्हणटालो एक कोणाची मिस्टेक म्हाका काडटालो तूं बाये हें बरें म्हणोंक ना गो तांकां लिफ्ट करूंक पडनाय बाबा हांवें तुका म्हाजें कालसां आसून तुका म्हणलां हें घातात आनी तुका तुजें कितें पातकां आहा जाल्यार देवान तुका बोगसून आपणाच्या सुट्टे दिसा सोडगास करूं म्हणून देवा कडेन मागता हें म्हाजें कालतें मागणें सकाळ फुडें भायर सरलेलें हांव घरासान सवान 7-15 दीस जाला आनी मागीर तेणें जुस्तिनान हिंगा कांता एक विडियो केल्लो आनी तेणें सांगलेलें आपूण जुस्तिनाच्या सेम जुस्तिनाच्या हाच्या फेस्ता दिसा सांगलें तेणें की आपूण कोणाचें घेवन बसना आनी आपूण काजल सगळ्यांक सॉरी म्हणटा आनी विल्मा बाईक एक आपूण हें कांता धाडलां म्हूण वॉयस रेकॉर्डींग करून आनी धाडलां आनी तें आपूण व्हायरल जाल्यार विल्मा रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हूण आनी एक कांता तेणें घातलें तें युट्यूबाचेर तेणें कॅन्सल केलें तें बोललेलें तें डिलीट केलें तें आपणाक बरो व्यू येयला भायर टिकेट नायस अशें करून ते सगळें एक म्हयन्याक कितें तो डिलीट केलें तें घातात पूण तें आनी कोणें घातलें तें युट्यूबाचेर पूण हांवें ताका रिक्वेस्ट करून तूं तें सांगलें जशें बाबा ना आमी स्वस्रांत या तेणें कांता तें डिलीट केलें तें ओके तें देवा आर्गां दिता आनी देवान तेजे साबात बेसांव घालून मागता आनी रेस्ट इन पीस म्हणजे मिनींग कितें रेस्ट इन पीस म्हणजे सुसेगाद तेंकां न्हिदोन दी आनी तेजे वायट पोन्न्यो वयर घालून ताका बोगोत तांकां हें केल्यार ते रेस्ट इन पीस घातलें सुद्दां दिसता बरें आहा तें घालाय न्हू वायट आहा तें घायनाकाय आतां तुवें तें युट्यूबार घातलां तुजें घालतात तेजें घातात तें युट्यूबार घातलां तेजो वॉयस आनी म्हाज्या भावाचो मिनीन फिलीप कास्ताचो फोटो घातला माय लविंग ब्रदर तो तुमी ताका सगळें वगोताय पेदो म्हणल्यार मिनीन फिलीप कास्ता तो लॉस ना कसलें काम करून इवन आतां तो राहलो जाल्यार हिंगा म्हाका तो म्हाज्या मामीचे थिंगा डॅडीचे थिंगा घरा सगळें साफ करून दिवपाचो म्हाका म्हाका आदार जावपाचो जाय तो अशें जावन म्हाज्या पोटा कामाक लागून हांव ह्या दिसा साबार बेसांव घालून आनी कोणें म्हाका हेच म्हणलेलें कितें तुजो रोगताचो भाव काय म्हूण रोगो कितें आनी हें कितें तें हांव कांय नकळो तो देव जाणा तो म्हाजो लविंग ब्रदर आनी तो मोर पसून आज पसून म्हजो लविंग ब्रदर आसतलो आनी सेकेंड थींग जुस्तिनाचें कांता तेणें डिलीट केलें तें तुवें तें कांता घातलां वॉयस जुस्तिनाचो आनी फोटो बिटो सगळें मिन्नाचेर आं
आनी तुका हांवें तूं रिक्वेस्ट केलें तें आतां डिलीट कर म्हूण दुसरें बाबा तेका आतां घालूं ना म्हूण युट्यूबार तूं डिलीट कर म्हूण आतां तें तूं युट्यूबार घालूंकूच जाय जाल्यार तुजी हिस्ट्री घाल मरे तुजी युट्यूबार तुजी लायक घेवप तूं युट्यूबार घाल तुजें न्हू आं लोकांचें तुका वायट हातीन घालता बरें करपाक जायतो टायम वयता वर्सांची वर्सां वयताय वायट करून एक सेकेंड एक मिनूट नाका आनी राग घेवन बसून आमी खंय वचपाक जाय मनीस आयज जाल्यार आतां ना आमी सगळीं चुकतात आमी पातकी पूण तो चुसिनान म्हाका सांगलेलें विल्मा बाये जालें तें जालें पूण तें घेवन बसलो तुमचें कांय आनी तेणें म्हाका हिंगा ह्या जुस्तिनाच्या फेस्ता दिसा सेंट जुस्तियन हाज्या फेस्ता दिसा तेणें सांगलेलें आपूण सगल्या कोण चूक मागता आनी मिनी फिलीप कॉस्ताचे कांतार आपूण डिलीट करता म्हूण तें डिलीट केलें कांतार तें आपण 20K व्ह्यूज बाये वयर येयल्ले म्हूण सांगलेलें म्हाका पूण तेका पयशे पासून मेळोंक ना कातराचे हे ते हांव नको बट तेणें डिलीट केलें तें कातर रोखडेंच आनी तें आनी कोणें घातलेलें आपणाचे युट्यूबाचेर घातलेलें आनी कोणें तें पूण तेका हांवें सांगलें बाबा जुस्तीन सांगलें ना म्हूण तें रोखडें डिलीट केलें कातर आनी एका तेणें हें केल्लें वॉयस रेकॉर्डींग केल्लें आनी तें हिंगा येवन सांगलेलें जुस्तिनान की हें कातर आपूण युट्यूबाचेर जायना आनी आपणाक व्ह्यूज जायते येवपाचे पूण आपूण तें वॉयस रेकॉर्डींग केलें तें आपूण तुका धाडटा म्हाका धाडला म्हूण विल्माक धाडला म्हूण आनी तें तर तें वायरल केलां तें रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हूण पूण हांवें कोणें वायरल करूं ना तें पूण हांव नको तें कोणें वायरल केलें तें पूण देव जाणा कोणें वायरल केलां तें म्हाका आनी एक खबर सांगली जुस्तीन बाबान की विल्मा बाये आपणें 2 फावटी फूल बायबल वाचून जालो आपणाचो आनी 3रे फावटी आपूण आतां वाचूंक लागला आनी आपणा कोणाचो राग ना म्हूण आनी आपणें तूं कितें म्हणलां जाल्यार पूण काजून सॉरी म्हूण मागीर तेका हांवेंय म्हणलें हांवें तुका कितें म्हणलां जाल्यार हांवूय सॉरी रे बाबा म्हूण आनी तो होदा म्हणटालो विल्मा बाय आमी यात्रेकारां मुगो हिंगा आमी यात्रेकारां कोणाच्यान सांगूंक जाय आमी कितें भितरलीं ती हिंगा आनी म्हाका कोणाकूय दिसता भायर सावन येयलें म्हणटोच जुस्तीन बाबाच्या फॅमिलीक विजीट करूंक तुमच्यान एनी टायम येवंक जाता हें शिमितेर हा शिमितेरीचे फाटल्यान तेजें घर तुमच्यान एनी टायम विजीट करूंक जाता तेका आनी केन्नाय पळय आमी एकली घरां आसलीं म्हणटच कोण येयलें म्हणटच बरें दिसता न्हू आपलेपण दिसता उलयताय आपणाचें दूख शेअर करताय सांगताय म्हणटच बरें दिसता तेका धाकलीं 3 जाण भुरगीं आहाय आनी तेजी भुरगीं बरी मोगाळ ती उलोवपाक बा तुमी येयाय तेका विजीट कराय तेका उलयाय आनी म्हणजे तेका बरें दिसतलें न्हू आपणाचो दादाचो फ्रेंड बा येयलो म्हूण भायर सावन बाय आशिल्लो भुरगीं ना न्हू ती भुरगीं ती तुमकां दिसता जाल्यार तुमी खुशेन येयाय पूण एनी टायम जुस्तिनाक हांवें सांगलेलें बाबा म्हज्या वेळाचे काजराची सावत म्हूण रे बाबा कांतार म्हूण रे बाबा म्हणलें तेका हांवें तेणें म्हणलें बरें पयलीं खबर या तेणें म्हणलें ओके गो बाय भिनाका तूं आपूण म्हणटलो म्हणलें तेणें म्हाका मागीर नोव्हेंबरान तेणें म्हाका फोन केलो बाये आपणा कोणें जायना आपूण बरो ना म्हूण हांवें नो प्रॉब्लम रे बाबा तुका जायना न्हू मागीर म्हणचें मागीर पळोवया म्हणलें मागीर तूं जुनान येतलें न्हू पोत्तून तेन्ना मागीर आमी तें कांतार म्हणया आनी मागीर ते फोटो बिटो आमी कितें एड करचें म्हणूंक लागलो हांवें म्हणलें तूं पयलो बरो जा बेगीन मागीर पळोवचें म्हणलें म्हण हांवें सावथीचें कांतार म्हणूंक ना चेडाक सांगलें म्हाज्या हांवें सावथीची काजार कॅन्सल गो बाये आनी आमी म्हणूंक ना कांतार आमी म्हणूंक ना कांतार देवाक वच जाय जाल्यार आमकां मेळना न्हू गोडी तो खंय चुकला जाल्यार घेणार कोणार कितें म्हणून चुकला जाल्यार देवान तेजें सगळीं पातकां भोगसून 4 दिसा तेजो उडगास केल्या पुरो म्हूण हांव देवा कडेन घालती म्हाजें मागणें